त्या लोकांक कशें चलचें पडटा ते आतां कोण चलोन वयता न्हू तेंचे खूबच हाल जाता उदीक चड भरला थंयसर रे बंद खंय उदकान बंद पडली तेन्ना रस्तो ब्लॉक जाल्ल्या कारणान गाडी बंद पडली आनी आमकां गणेश कॉलेजीन वचपाक लेट जाली भुरग्यां हय हय गाडी आमी स्टार्ट करून करून पयली ते उदक गाडी इंजिनान गेले आनी इंजीन बॉल खंयसर ते हांगा बोडगिनी कशी शिकूत उदकाक लागूनच उदकाक लागून म्हणजे आतां वचना कॉलेज येता तो आयज आमी कॉलेज वचपाचे उरले आमी म्हापशा गेले चलोन आनी परत म्हापशेसून परत येयले लेक्चर चुकता म्हणून आमकां आमी वचपाचे प्रयत्न केले बस गांवान आली गांवान आली म्हणजे आतां हें प्रॉब्लम जालो तुमकां आमकां प्रॉब्लम जाल्ले आसा आतां पळय लोकांक कितले त्रास जाले तेची गाडी बंद पडली उदकान एवढेन फाटल्यान न्हू ती बोडगेंची आयल्यान मातशें तेवढेन तेचे आतां ते भुरग्याचे कॉलेजीक वचपाक उरलेले आतां घरा वयता कितें तुमी आमी चल्ले घरा गाडये कडेन परत चल्ले चलोन वयता आतां बरें हांव आतां बोडगेश्वर टेंपल आमचें थंयसर हो म्हापसा कालांगूट रोड पळय हांगासरूय तेंच जालां फ्लड येयला फ्लड रस्तो बुडला तसोच त्या सायडीक पणजे रोड आहा बोडगेश्वराच्या त्या सायडीक थंयसरूच हें दोनाय सायडीन तें वार्शीक जाता ताका कोण कांयच करिना तें उदीकूच वचना पावस पडलो काय उदीक वचपाक वाटेच दवरूंक नात हें खूब कडेन वाटे दवरूंक नात हे मदीं डिवायडर घातल्या उपरांत आतां हांगासर तर डिवायडर बी तशें मदीं कांयच ना म्हणून हांगासरूय बुट्टी येयलेली आहा हे पळय कितलें उदीक जालां पळय हांगासर अर्धवट कामां करता सोडटा न्हू मागीर तेजी परिस्थिती पळय कितें जाता ती हांगासरूय म्हाका तोच भंय दिसता आतां पांय घालपाक खंय खड्डे आहात ते कळनात हांगा इतलें उदीक हांवें फर्स्ट टायम पळय ह्या सायडीक हे आमची एंट्री बोडगेश्वर मंदिरान देवळान वचपाची कालांगूट रोड हो म्हापसा कालांगूट रोड बुडलेलो आहा तसो मार्केट बुडला म्हापशेचें आतां तशें हो रोड बुडला उदीक वचपाक वाटो ना गटरां साफ करूंक नात फाटल्या फावटी इतलें जालें तरी सुद्दां कामां जावंक ना ताका लागून परतें हें जाल्लेलें आहा त्या लोकांक कशें चलचें पडटा ते आतां कोण चलोन वयता न्हू तेंचे खूबच हाल जाता बाजारानूय तेच प्रॉब्लम हांगासरूय तेच प्रॉब्लम गार्बेज कशी व्हांवून येयल्या पळय अख्ख्या बाजारान तेंच जालां म्हापश्यान सद्या गार्बेज तो इतलो इश्यू आहा आनी हांगासर पळय गॅप आहा ह्यो फातरी घातल्या खऱ्यो गॅप आहा आतां उदकान कांय कळना जर कोण तो हे फुटपाथासून येतात तेजो पांय म्हणूंक शकता वयता थंय तेंच आहा फातरी सारक्यो घालूंक नासलेले आसतात घातल्यात फातरी अर्द्यो फातरी मदीं गॅपां असतात
हांगासर धबधबो जाला. तशी ती आतां पायपां हेजी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची हेका करंट आहा काय नाल्यार आमी हांगा मरोंक हांगा कोण लोक चलतात ते वचोंक आहात मरोन करंट आहा हेका जाल्यार ही अशीच उडयल्यात. चौकात चौकात मदीं मदीं गॅपां आहा पळोवन चलता येता. कळ्ळें लोकांक सर्कस करची पडटा सकाळीं फुडें. जे कोण कामाक वयता लेबर आहात ते चड करून चलोन वयता हांगासून. हांगा न्ही पळय हांगा तर बरेंच खोल आहा. पांय घातलेलो हांवें हे पळय. आं आहा तें म्हाका आतां तेवडेन वयतालें हांगासून वचोंक मेळना की हांगा कितें आहा तेंच कळना. ताच्याक पळय हांगासून पांय घालून पडचो एकदां. लागलो चाव लागलो चाव लागलो. बरें आहा. हाँ पाँव डालते समय देखो नहीं तो जाएगा खड्डे में तुम. ज़्यादा खड्डा ज़्यादा है. हे पळय हो एक डेंजरस स्पॉट आमचो हांगासर. हे जे आतां बांदून दवरलेले आहा पयलीं ते तशेंच आसलेले. मागीर ताका कोणी कोणी व्हिडियो करून ताका मागीर बॅरिकेडींग केलें. आतां तेजें काम चालू आहा केन्ना सोंपतलें तें हांव नको. तशें आतां फुडें हेच्या फुडें उदीक भरलेलें आहा. हे पळय हांगा तीच परिस्थिती आहा. हो आतां पर्रा कालांगूट रोड गेला. हांगा चलोंक मेळना. हे पळय कितें परिस्थिती करून दवरल्या ती. व्हाळांतलें उदीक सगळें व्हाळांतलें उदीक रोडार येता. हो तो दिसता तो व्हाळ हो तो. हांव नको कसली कामां करून दवरल्या ती. पावसाच्या दिसांनी हे कितें जाता काय म्हणटा हांगा कळना काय म्हणटा बाबा. उदीक रस्त्यार येतलें तें. हांगा हांवें फर्स्ट टायम पळयलां उदीक इतलें भरलां तें. मातशें उदीक भरतालें अशें उदीक भरनासलें. आनी ज्या पणजे रोडाक बोडगेश्वर टेंपलाच्या ऑपोजीट थंयसर उदीक दोनाय सायडीनी भरलेलें आहा. ते थंय डिवायडर घातल्या तेन्ना जालें तें उदीक वचपाक वाट दवरूंक ना. सायडीक ती फुटपाथ बांदल्या थंयसर वाट दवरूंक ना. खूब कडेन पळयता आमी. इवन पुलीस स्टेशना कडेन आमचें हत्तीचें गार्डन आहा थंयसरूय तेच परिस्थिती आसलेली पयलीं. थंय मागीर कोणी तो मदीं फोडलें तेन्ना ती वाट उदीक वयता ते वटेन.
कितें त्रास जाता रे? उदीक शेतांनी जाल्लें. आतां इतले दीस पावस नासलो इतले दीस. जेन्ना मे म्हयन्यात पावस पडलो तेन्ना परिस्थिती सारकी गंभीर जाली अख्ख्या म्हापशाची. लोकांच्या घरांनी उदीक गेलेलें, बाजारांत फूल उदीक गेलेलें, शॉपांनी. आनी आतां हे 2 म्हयने पावस पडटालो वयतालो म्हळ्यार म्हाका दिसता पोहो तो नॉन स्टॉप पावस पडटा जाल्यार कितें जातलें परिस्थिती काय म्हणटा. ही रातभर मातसो पावस पडला, रातच्यान पावस पडला हो, ताका लागून ही परिस्थिती जाल्या. कोणाचेच लक्ष ना. जशे हायवे जे आहात कोलवळ हायवेचेर पळयत आमी प्रत्येक पावस बरो पडलो उदीक अशें भरता, उदीक वचपाक वाटूच धरूंक ना. तसो आतां सर्वीस रोड हांव आतां थंय वयता थंय उदीक भरलें आसतलें. जो पेडे जंक्शन टू करासवाडा जंक्शन पर्यंत एक सर्वीस रोड आहा तेजे आतां 3 वर्सांनी हांव व्हिडियो करता तो बांदल्या उपरांत. ताका जाल्यार कसली वाटूच धरूंक ना तेंच्यांनी. बाबा उदीक वचोंक जाय. आनी कितले व्हिडियो दाखयले लोकांचे गाडयो उरतात. ह्या फावटीय दाखयलें ते सकाळची गाडी उरलेली मदीं ती, पण कोणाकूच पडलेलें ना, कांयच करिनात.